Amen.
Calcidar and porzolit rog saksha, Calcidar आणि porzolit rog saksha, San Lorenzo, Saloresa, Tonni Pirairus, Tone Piraiarus, Bavarta Khatir, Bavarta Khatir, Kososon, Kososon, Monna Pian Australia, Morna Pion Australia, Volvon Martira, Volvot Martira, Aik Amche, Aikamche, Kalte Magni, Kaltre Magne, Orta Viswasan, Mortea Viswasan, आम्ही तुझे सोडशी आयल्या आम्ही तुझे सरशी आयल्या, जीवा बाबात शिवा बाबार, तेर बरवसो नीर बरवासो, देवाचो देवाचो, आणि आमच्या पेल्याचो आणि आमच्या बेल्याचो, करमो करमूक, आमकां जोडून दी आमकां जोडून दी, आमच्या बेसा प्रमाणे आमच्या बेसा प्रमाणे, निर्मळपण निर्मळपण, आमचे ताई आमचे काय, ओरजोडशें कर उजळशे कर, आमच्या उत्मीक आमच्या उपमीक आणि संवसारी आणि संवसारी वडिलां ताई वडिलांताय आमी खालतेपण आम्ही कातलेपण दाखोयशें कर दाखोयशे कर, दुबल्या धाकटुल्या दुबळ्या धाकटुल्या पिडीन पिढीन आणि पोस्टांत आसलोल्या आणि पोस्टांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणीक आमच्या बाबा भयणीक आमी उदार मनान आम्ही उदारपणात पावोशें कर पावशे कर, दोरयाच्या पोटान दर्याच्या पोटात वाग पुतल्या वावर करतल्या आमच्या भाव भयणीक आमच्या बाबा भयणीक रात आमी सांबाळ राख आणि सांबाळ, ऑन भावात्यान कोण बाबार्थ्या आनी भावाटान आणि बाबावडला वस्तोत जालोल्यान उचलून चालवल्या, सोगीचो उजवाड चोरीचा उजवाड आनी देवाची वळख आणि देवाची ओळख मेळोशी कर मेळशी कर, तुजे मजतीन तुझे वजनी देवाचे राज देवाचे राज संवसारान संवसारात विस्तारून दी विस्तार दे, आमच्या सोरगोरजांनी आमच्या स्वर्गोजांनी आमकां पाव आमकां पाव भोव करून भोव करून उपकार उपकार जो ह्या वेळार सोया वेळार तुजे लागीं मागता तुझे लागीं मागता. ह्या वेळार आमची गरज सांगची शेकी शेकी भावाता प्रमाणे भावार्था प्रमाणे एक बरी एक बरें आणि फलादीक आणि फलादीक क्रिस्ती जिवीत जीवन क्रिस्ती जिवीत जीवन भाग्यवान मरण करून भाग्यवान मरण करून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक स्वर्गात तुझ्या सांगाता सासनाच्या सासनान सासनाच्या सासनात देवाक महिमा देवाक महिमा दिवचे भाग दिवचे भाग आमकां समेस्तान आमकां समजता पावो कर पाव कर. आमेन आमेन. आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमा बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दासा वस्करा भितर तुझो देव आनी देव पॉल तुझे जेसू संत बरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाबा गणपता गणपवी तोत्म्या जसो आदी तसो जाता सदांच सदांकाळ. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतजामा खातीर मागुया आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दासा वस्करा भितर तुझो देव आनी देव पॉल तुझे जेसू संत बरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाबा गणपता गणपवी तोत्म्या जसो आदी तसो जाता सदांच सदांकाळ. आमेन. आमच्या सोनेकल्याच्या इंतजामा खातीर आमी मागुया भाग्यवान लोरेसाचे मजतीन आमची मागणी शांती पावयल्या प्रमाण आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं चुकचो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दासा वस्करा भितर तुझो देव आनी देव पॉल तुझे जेसू संत बरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाबा गणपता गणपवी
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा सरस्परा देवाच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळली. भाग्योंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाड. देवाचें नांव पवित्र आनी पवित्रतायेन भरलेलो. देव सदांकाळ आमच्या सांगाता आसा. देव मनशाक केन्नाच सोडिना. सुखान तशें दुखान आमकां आदार दिता. पूण जायते फावटी आमचे क्रिस्ती जिवीत जियेतना आमी देवाच्या नांवाचो दुरुपयोग करता. देवाचें नांव बेमानान घेवन आमी देवाक अपमान करता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक अपमान करचो बदलेक आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी त्याच नांवाची पवित्रताय सांबाळूंक भाग्यांत लॉरेन्सा मंजुती बापाची कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना देवाची नांवाची पवित्राय आमी सांबाळूंक ना. साफसुबेन देवाचें नांव आमी आमच्या उलोवपाक घेतलां. हाका लागून देवा लागीं आनी बाबा भयणा लागीं भोगसणें मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव बारगी सोर्बोर वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांगपाक मागीर सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. ह्या वेळार आमी वीस रावया. आमची खासगी देसांव आमी घालुया. कोणी आमकां मागूंक लायला जाल्यार तांचेय पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आनी खेरीत भाशेन एकोणीस दिसाचे भेटेन आमी मागुया. ग्रूप 2 ह्या बाबा भयणां खातीर मागुया. देवान तांची आनी तांच्या कुटुंबाचे भरपूर आशिर्वाद घालूं. तशेंच सगळ्या भावार्थ्यां खातीर मागुया. देवान तांचे आनी तांच्या कुटुंबाचेरूय आशिर्वाद घालूं. सूर पदवीदार आनी भोव दयाल बाबा लॉरेन्स तुज्या लोक साक्षात आपल्या कोश्टां बडबड्याची जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताचो दीस समोरुंकताना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासाची आनी तारण्यांची मरो पुर्यां जैतिवून जावच्या निरोंतुनी आमकां
तुझो आदार दी. आमच्या सोमया ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो परदेव जेसोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणात जियेता आनी राजकोट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दुसरे सुमतीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसान सगळे इस्रायल पोरचे एकठांय करून ताका म्हणलें, इस्रायल पोरचे आयज हांव तुमकां दिता ते सगळे कायदे आयकून घेयात आनी तांकां विस्वासान पाळो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्परान आमच्या देवान एक करार स्थापून घेतलो. न्हयच आमच्या पुर्वजां कडेन बगर आयज आमी जियेता तांचे कडेन. थंय सर्वेस्पर उच्चांता नीट तुमचे कडेन उलयलो. सर्वेस्परा आनी तुमचे मदें हांव उबो रावलो, कित्याक त्या उज्याक लागून तुमी वयर दोंगरार गेले ना. सर्वेस्परान म्हणलें, म्हज्या नांवाचो वायट उपेग करूं नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. म्हज्या नांवाक अपमान करतल्यांक खास लायता. देवाचें उतर हें. आमचो जाबार, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. परतून म्हणया, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. फोडकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी सुमोट म्हाका शिकय. म्हाका दिल्ले विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर हांव पातयेवन रावना. साबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या भक्तांक तुजी खोशी मानून घेतल्यान म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें फाटकावीन जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉस भोगची ना. जाबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. नश्टे मनीस म्हजी वाट लावन दोळे मांडटात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे खोशेचेर आसा. तुज्या कायद्याक पाट करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. साबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. सुरवेस्पर तुमचे सोबी आसूं. मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. आनीकूय पुर्विल्ल्या सांगोरेक तुमी आयकलां. सोपूत मोडूं नये, पूण सर्वेस्पराक तुमी दिल्ल्या सोपुताक पाडो दी. तर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत दिवचो न्हय, जावं स्वर्गाच्या, कित्याक देवाची सिंहासन तें, जावं पृथ्वीच्या, कित्याक ताच्या पांयाची मुनोय ती.
जाल्याच्या कित्याक व्हरत्या राजाची शार ती तुझ्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवू नये कित्याक ताचो एकूय केस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना तुमचे उलोवप इतलें जावं दी होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय हाचे मूळ मोगले वायटोवे कडल्यान येता जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे म्हाका न्ही तुका क्रिस्त प्रितीच्या भावा भयणीनो भागीबोन लॉरेन्स आमच्या आस्कारेची पुरबी आमी तयार जाता आनी आयज तयारीचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची पवित्राय सांबाळून भागीबोन लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवार ह्या विशयाची आयज आमी नियाळ करतल्या देवाचे नांव मानान आनी मोगान घेवपी जायतीं जाणां आसात पूण तेच बरोबर मोग नासतना बेमानान आनी वायटाक पुरयान देवाचें नांव घेतात तसलीं खूब जाणां आसात केन्ना केन्ना देवाक मान दितात तसलीं मनशां लेगून गोरजी बाय देवाचें नांव साफसुबें आपल्या लोब्यान घेतात जो सोदता सर्वांक वेगळो एकलोच एकलो ताचें नांव कोण सांगतलो आनी मनशाच्या उतरांनी एका शब्दा भितर ताका कसो हाताळूंक जाय पूण ताणें मोजेसान आपलें नांव सांगून दिलें हेब्राव भाशेन यावे म्हणजे हांव तो हांवूच आपले विचून काडलोले कुर्ची मोगाच्या संबंदान आपली वळख दिता आनी हे कुर्ची आपल्या खाशा कोर्सा करून दवरता ह्या उतराक सर्वेस्पर जायते सांगता हांव सगळ्या सर्वता एकलोच एकलो रुचूंक नासलोलो रुचना सोड पदवीदार सोड पोलीस सदांच हाजीर आनी जिवो तो आतां आमच्या जिवितांत हाजीर आनी जिवो आसा आमचो दादो आमकां केन्ना सोडिना आपलो सांगात दिता आलाशिरो दिता तुजो मोगाचो आनी विस्वासी देव प्रितीच्या भावा भयणीनो सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तो हांवूच आनी हाची वळख आमकां दिता बाबा म्हजें नांव पवित्र बाबा तुजें नांव पवित्र जावं ह्या आमकां महादेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या अभ्यासक्रमांत 9वे वळीन आमकां मेळटा जेन्ना जेजून ह्या भांगड्यांची शिकवण दिली तेन्ना ताचो अर्थ कोण ताका मान महिमा मेळूं तुजो मोग सगळ्यांक परगट जावं तुजी ओळख मनशांक दिवूं तुजी पवित्राय म्हणजे सगळो तुजो मोग सगळ्यांनी तुजो मोग ओळखून घेवूं तुका मानून घेवूं सदांकाळ तुजी वाखाणणी करूं उसली बाबाच्या नांवाची वाखाणणी स्तुती आमी पळयल्या
आनी जेजूच्या जिवितांत ती दिश्टी पडल्या आनी कशे तरेन आमी ह्या बापाची वाखाणणी करतल्या आमच्या उतरां वरवीं आमच्या कन्या वरवीं ही देवाची वाखाणणी आमी करतल्या जांकां देवाची खबर आजून पावूंक ना तांकां ही आमी परगट करतल्या आनी एकाच उतरान आमच्यान म्हणूंक जाता आमच्या बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची परगटणी आनी वाखाणणी आमी करतल्या आमच्या घराव्या आमच्या वाड्यार आमच्या गांवांत जी आमी सेवा चाकरी करता थंय बाजारांत आनी सगळे सुवाते बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आमी परगटणी करतल्या आमच्या उतरांनी आनी आमचे जिणेची जागी सोपूत गरजेचो सत्यवत आनी विस्वाशी देव आमची खात्री आपूण सांगता ते सोप मानून खात्री दिवून मनीस सोपूत घेता मुणगे देवाच्या सत्यपणाचेर आपले उत्तर थिरायले आसा म्हूण सोपूत घेवन मनशाक खात्री दिता आपूण भास दिता ती खरेपणी आपूण पाळटलो म्हूण आपूण सोपूत दिता देवाच्या नांवाचेर सोपूत दिता जायती बाबी आमी पवित्र क्रुसाचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता पवित्र पुस्तकाचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता मनशाक कित्याक म्हूण सोपूत घेतात काय आपल्या साद्या उतरान दुसऱ्या मनशाक मोल दिना जाय तेन्ना आपणाहून व्हडलें नांव आसा सोड पदवीदार आसा त्या देवाच्या नांवाक सोपूत घेवन दुसऱ्याक खात्री दितात सोर्बेस्वरांनी सोपूत घेतलो पूण ताचे मन गोड कोण नासलो आपल्याच नांवान ताणें सोपूत घेतलो लोटीक सोपूत एकदा जोर तारणाक लागून आनी आपकुशीन स्वता नितीन आनी प्रमाणीकपणान जो मनीस सोपूत घेता देवाच्या नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाचें नांव व्हड म्हूण वळखता पूण जेन्ना जो मनीस तुजी फटिंगपणां लिपोवन फटिंगपणाची चादर जेन्ना तूं घेता तेन्ना देवाचे नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाक अपमान करता प्रितीच्या भावा भयणीनो जेजू आमकां कितें सांगता सोपूत निवेद दिवचो न्हय म्हूण सांगता होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय म्हूण सांगता जेजून आपणे कधीच सोपूत घेवंक ना आपूण शिकवण दिता तेन्ना तोशें सांगतालो तुमकां सोच सांगता तुमी आयकून घेयात दोंगरावेल्या 10 उपदेशांचे शिकवणे विशीं अशें सांगता सोपूत निवेद दिवं न्हय होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय बेमानान आनी देव निंदा उलो मान सोर्बेस्वराक आपलो व्हड मान दिवून जुदेव लोक यावेचें नांव घेनासलो देवाचें नांव घेनासलो कारण ते म्हणटाले आमचो मोगाळ बापूय आनी ही शिकवण तांकां जेजून दिल्ली देखूनच ते देवाचें नांव घेनासले देव निंदा आयज घडये आमी जायती पळयता आमच्या कन्यांनी ती आमी दाखयता घडये जेजूच्या मुर्तीचेर
जावं सायबिमाच्या मुर्तीचेर आमी बडी पांय उडयता, बडी आमी तुकता, बडी पांयां चोरून बेता, अशे तरेन आमी देव निंदा करता आनी हें आमकां बडी बऱ्याक पडचें ना. कारण देव सत्यगुण, देव उद्वेदार, देव बोलिश्ट आनी असले गुण्यान आमी देव निंदा करची न्ही. आयचे पयले वाचप आमी दुसरे समुद्रीच्या पुस्तकांतले वाचप आमी आयकलां आनी मोइशेस इस्रायल कोचे एकठांय करता आनी सगळे कायदे तांकां दिता आनी तांकां आयकात म्हूण सांगता आनी पाळो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्पूर आमचो देव एक बरा स्थापता न्हंय पुरविल्ल्या लागीं, पूण आतां जे येता तांचे लागीं तो बरा स्थापता. आनी कितें म्हणटा तो आमकां, म्हजें नांव तुमी म्हज्या नांवाचेर वायट उपेग करूं नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पूर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास लायतलो. 5व्या आवेस्वरान 11वे बळीन आमकां सांगता, म्हज्या नांवाचो वायट उपयोग करी नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पूर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास लायता. आनी जायतीं जाणां भावा भयणीनो देवाच्या नांवाक अपमान करतात, देवाचें नांव वायटाक उपयोग करतात, जायते फावटी गवायकी दितात. फट आसतली सॉल्व करून दाखयतात, पवित्र पुस्तकाचेर हात धरून सांगतात, जें कितें हांव सांगता तें सॉल्व सांगतलो, स्वता शिवाय दुसरें सांगचें ना. फटींगपणाचें चादर न्हेसून पवित्र देवाचें नांव आमी घेता आनी वायटाक उपयोग करता, असल्यान देव खास्ती लायता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, एक कस्तुरी म्हाका अशें सांगताली, फादर एके शेजारी म्हाका आपले वेगळी गवाय दिवंक आपयली आनी जो लोक कशे तरेन त्रास करता म्हूण सांगलें. आनी कस्तुरी म्हाका अशें सांगूंक लागली, फादर शेजारी म्हाका अशें सांग म्हूण हांवें गवायकी दिली, बायबलाची हात धरून गवायकी दिली, पूण हांव कांयच नकळो तिचो घोव तिका कितें करता तो, पूण हांवें फटकिरी गवाय दिली. आयज पासून ती म्हज्या मनान खाता, फादर हांवें वायट केलें, देवाच्या नांवाचो हांवें वायट उपयोग केलो, तो म्हाका खास्ती लायतलो काय अशी ती सांगूंक लागली. हांवें सांगलें, माफी माग, तुजें पातक रड आनी दुसरी फावटी असली चूक केन्नाच आदारी नाका. आयच्या शुभ वर्तमानांत, म्हादेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरान आमकां मेळटा. सोपूत म्हणून न्हय, पूण सर्वेस्वराक ती दिल्या त्या सोपूताक पाडो दी. सोपूत म्हणून न्हय, पूण सर्वेस्वराक दिल्ल्या सोपूताक पाळो दी. आनी दोन एक यादीक जेन्ना आमी यादीक जाता तेन्ना आमी प्रॉमिस दिता, आमच्या बिस्पाक आनी आमगे पवित्र सभेक तुज्या फाटल्यान येतल्या आनी तुका आमी विस्वाशी रावतल्या. ही भाशेन भास दिता, बिस्पाच्या हातान हात घालून जायते आमचे रिलिजियस भाव आपल्यो आंगोळ्यो करतात, सोपूत दिवून देवाक आनी हो सोपूत दिल्लो आपल्या जिवितान बरे तरेन पाळटात. आनी देखून आयज आमकां खेरीत जेजू सांगता, सोपूत दिवचो न्हय जावं सर्गीच्या, कित्याक देवाचें सिंहासन
न्हंय म्हूण पृथ्वीच्यान कित्याक ताच्या पांयाची म्हूण वयती. न्हंय म्हूण जेरुजाल्याच्यान कित्याक व्हडल्या देवाची शार ती. आनी न्हंय म्हूण माथ्याच्यान तुज्या माथ्याचो एक देखून केस धवो काडो तुज्यान करूंक जायना. तुजें इतलेंच जावं दी. हूंय जाल्यार हूंय, न्हंय जाल्यार न्हंय. स्वता नितीन आनी प्रमाणीकपणान जियेतलो मनीस सदांच हूंय जाल्यार हूंय म्हणटलो, न्हंय जाल्यार न्हंय म्हूण देवाक वास दितलो. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, जायते फावटी देवाचें नांव, पवित्र नांव आमी सांबाळूंक ना. जायते फावटी आमी बेसार मायेन तें घेतलां, आमी देवाक करूंक ना. देखून आयज आमकां विशय खेरीत उगडास करता. सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळ. बागीमून लोरेसां जेजू गवाय दिली. आमी घडये जायते फावटी फूट मारता, देवाचें नांव घेता आनी तें खरें करून दाखयता. असलें तो जिवितांत आमी करता जाल्यार सोडून आमी दिवया. बागीमून लॉरेन्स डिकन मार्टीन जालो तो. फुडें देवाच्या नांवान ताणें सोपूत तुजो वाव हांव फुडें व्हरतलो, तुजी परगटणी करतलो. आनी बागीमून लॉरेन्स आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावलो बरो पर्याय. आनी देवाच्या मोगा खातीर आपलो जीव चलयलो. मातीर कसो तो मेलो. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचें नांव पवित्र नांव. देवाच्या नांवाचो आमी वायट उपेग करचो न्हय. देवाच्या नांवाक आमी अपमान करता तेन्ना आमचेर घडये वायट येवंक शकता. आमी घडये संकुश्टान पडूंक शकता. देखून आमकां दर एकल्याक देवाची मिरात आसची गरज आसा. दुसऱ्यांकूय आमी देवाचें नांव घेवन तेजगून करची न्हय. देवाच्या नांवाची आमी दर एकल्याक पवित्रताय सांबाळुया. आनी होच देव आमकां आपली कृपेन आशिर्वादान करतलो. हेंच करून देवाची कृपा, देवाची बळ आमकां जणेकल्याक मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरचेची सेवा करतना देवाच्या नांवाचो मान राखूंक आनी देवाचे बरे उठाची समजुनी आनी ओलोक आपल्या पोरचेक दिवंक बापा लागीं मागुया. आमी जेवचे जिवीत जिवू आनी एकामेकाचें नांव इबाड नासतना एकामेकाक मानाक लेखून बापा लागीं मागुया. आमच्या समाजात नवो रोग उप्रासला. जायती आमची भाव भयणां कश्टवता आनी दुखवल्यात. जायते आमचे दोतोर नर्सी तांची निगा घेतात. तांकांय राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनाची मांडोळ करतल्या दुसऱ्या जम्यांतल्या तशेंच बाकियो लॉरेसाची मोजत मागतल्या भाव भयणां पासत मागुया. बाकियो लॉरेसाची मोजती देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वाव धंद्याचेर पडून आनी तेच पोरी आमकां सगल्यांक वायट विज्ञाननी आनी पिडेंतली निवारून बापा लागीं मागुया.
इल्लोसो वेळ आमी रावया. आमच्या जणेकल्याच्या काळजा मनांतली प्रार्थना ह्या वेळार आमी बापाक उबारुया. ह्या बाबान आमच्या नांवान बापा मुखार प्रार्थना उबारल्या आनी आमी जणेकल्यान आमच्या काळजा मनांतली प्रार्थना उबारल्या. बाबा तुका जाय जाल्यार तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी करता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. C24, page 38, C24. तुझो आशीर्वाद घालून तुका भेटयलोनी ही देणी पवित्र कर. लॉरेन्स तुझ्या भक्ताचे काळीज तुझ्या मोगान इतले नासताले की ह्या मोगाच्या बळान ताणे आपल्या कुडीच्या सगळ्या बळवळ्याचे जैत केले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं पोत्रेकून मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सुरवेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांत आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परांत पवित्र बाबा सोड उर्बेदारा आनी सासणाच्या देवा सोड काळी आनी सोडताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुझ्या लोक साक्षात जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वाडोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका बोवाय दिवच्या आमकां तूं दोर करताय आनी अशी ताचे अस्वस्थतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सोपुतायेन परजडायताय. देखून सोबीच्या देवदूता सनाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. So
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खून आनी रगत आपलीच कशी कुस्त मरण सोसूंक विचारी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर उंची तेच कुडी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी कोराची हें रगत पातकाचे बोक्सोनी मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वाडवतले हे म्हज्या उगडासा कुराक बाबाताचो दूध पुरगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवून आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या भोगणी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपले पृथ्वीची विस्तारलोली तुझे पोवी सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीमोल बाबा फिलिप नेरी आमच्या गोली बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून गेल्यार त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्ताक तुजे पोरचुलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची एवेदी मुक्ती जमलोल्यांची तशी आयजो तुमी समोर उमटल्यांची आनी गुरू तूं ह्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भागीमोन झुजे भागीमोन दोन गुता भागीमोन झुजे बाजार भागीमोन लॉरेन्स आनी सोड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गमोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड उर्बेदार बाबा सोड बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोले प्रार्थना म्हणटाना सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळुया हें जेजूनूच आमकां शिकयलां तर आमी केन्ना देवाचें नांव वायटाक उपयोग करूं नये देवाच्या नांवाक आमी अपमान करूं नये आनी जेन्ना आमी देवाच्या नांवाक अपमान करिना तेन्ना देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळटा हेंच आमकां करून देवाची कृपा ह्या प्रार्थनांत मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशीक स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराक जायतो आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीक पडूंक दिवं नाका
आमची दार काकुटी सोड पातांतली सुटूर आनी सोड आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दिसकार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजकोट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदका तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान हसते तोंडान जेजूची शांती दिया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपुल्यान ती सोगली सुवागी सौम्या तुवें कशें तुवेंचे म्हाका खबरना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग पोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच पत्नीक मोठेपणी म्हज्या काळजान येवन हांवता तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेगयता आनी आगोस तुका एकवडटा तुजे कडसून वेगळो जावन ते दीस म्हाका दिवं नाका आमेन T25 page 61 T25 Oh
प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा लॉरेन्स तुझ्या बागेमून रॉक साक्षात तुझे सेवेक विश्वासी आणि कोश्टा मोन्ना जोयतीमून तुवें केलोय आमी शिवलोल्या या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजान गोड आणि जोयतीमून कर या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नामी सुरबिस्पूर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय आसा सूर उर्बिदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आणि तुमच्या बऱ्याव्याचे आशीर्वाद घालून आमेन वचून या जेजूचे शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार